बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आज आयताराचो दीस, साबाताचो दीस, समियाचो दीस, समियाच्या एकवटान रावन विविध गरजां बसत आमी मागया. जो कोण आज जन्म दिवसाचेर शितात तांकां आमी उल्हास पाठयता. हॅपी बर्थडे म्हणटा हांव देवाचे विस्नार आशिर्वादां तांचेर आमी मागता. 9th बर्थडे राफाएल पत्रावो, सिरिल रोड्रिगस कटील, क्लिओन सुआरेस मेलबॉर्न. 77th बर्थडे Mrs. Benedict Montero, Mangalore. Roman Pinto, Karkala. Gracie Correa, Mulki. 77th birthday, Benedicta Montero, Mangalore. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशितात. रुफूस आनी तानिया कार्डोजा, लंडन. रिचर्ड आनी ज्योती फुटाडो पाडील कुलशेकर, तुमकांय आमी अभिनंदन पाठयता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. दैवी कलोरित्र मंदिराद्वारे वर्ती अजापां विजमेता आनी देवाची आशिर्वादां अनुभव केल्ली. सांज सेबॅस्टियनाच्या मानाक जेकब क्लोटिल्डा अल्मेडा मुल्की, मार्गरेट अल्फोन्स पिरेरा मुक्का, जुलियट मेंडोन्सा उद्यावरा. दैवी काकुतीच्या मानाक अनिता कोरिया उडपी. विजा अप्रुवल जाल्ल्या पासत ग्लेन मार्क लेविस अंधेरी ईस्ट. दैवी काकुतीच्या मानाक सँड्रा सॅम्वेल उर्वा. मोरियमायेच्या मानाक विक्टोरिया मार्ता डिसोसा मुंबई. जायतीं आशिर्वादां आनी बेसांवां मेळिल्ल्या पासत सुजान रोड्रिगस न्यूझीलँड. सांतिसेम तिंडतीच्या आनी भाग्यवंत कुटुंबाच्या मानाक सुरक्षीत पयण जाल्ल्या पासत आल्फ्रेड डिसोजा अंधेरी. प्रिन्सिटा मिनेजस बरें काम मेळिल्ल्या पासत उडपी तावन. मारिया प्रेमा मिनेजस उडपी. रोसलिन मेरी डिसोजा वामंजूर. वॉल्टर शालिनी डिसोजा मुल्की. घराचें काम वेळार पंता पावन घराचें उक्तावण करूंक साध्य जाल्ल्या वरवीं पावसा वरवीं कसलोच नस जायना अशें काजाराचें कार्य आनी उरलेलीं कार्य सगळीं बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, बरी सैरीक मेळिल्ल्या पासत, सर्जरी सुरक्षीत तरान जाल्ल्या पासत, सर्जरी जाल्ल्या उपरांत घाय गूण जाल्या आनी आतां बऱ्या तरान चलोंक जाता. देखून जिरवणेचे समस्या आसले तेय बरें जाल्ल्या पासत, फायब्रॉयड समस्या देवान गूण केल्ल्या पासत, कातीची एलर्जी गूण केल्ल्या पासत, पाटीची दूख गूण केल्ल्या पासत आनी पेंगटाची दूख आनी तशेंच बुजांची दूख नपयस जाल्ल्या पासत, मानसीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत, दोळ्यांची दिश्ट देवान पाटयेन दिल्ल्या पासत, वर्टिगो पिडेतांनी देवान निवारलेल्या पासत, भुरग्या बाळान जावंक सुरक्षीत तरान देवान फोव केल्ल्या पासत, भुरग्याचें देणें देवान दिल्ल्या पासत, परगांव वचोंक आनी थंयसर परमनंट विजा मेळिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू. आतां मोगाच्यान विविध तेसां पासत मागो उलो दिला. आमी तांचे पासत मागया. विशेष तेसां पासत मागो उलो दिला. वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बँगलोर. हॅशली आनी कुटुंब बँगलोर. बरें काम मेळच्या पासत आनी कामाच्या जाग्यार कुटुंबांत असले सगळे कश्ट देवान निवारचे पासत, बरी सैरीक जावच्या पासत, वायट सालेन गेल्लो पूत तशेंच बऱ्या वाटेक फाटीं येवच्या पासत, वायट संवय सोडच्या पासत, गोवाचो सोरो संपूर्ण तरान पयस वेच्या खातीर, घरांत शांती समाधान मेळच्या खातीर तरणाटे शिकता आसतना विशेष भिरांत कवजीण येता तांतले देवान निवारचे पासत, परिक्षेन बरें मार्क्स मेळचे पासत आनी बरो फुडार आसा करूंक देवान फाव करचे खातीर, बरें काम मेळचे खातीर, परगांव वचोंक विजा जावचे पासत आनी शेजारच्यांचे उपाद्र आसात तांतले देवान तांकां निवारचे पासत. आमी सांगाता मेळोन मागया. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर आमच्या मालकाड्या पासत मागया. देवादीन बेनेडिक्टा आनी इग्नेशियस डिसोजा पालाडका. रेमंड रेगो पालाडका. हेराल्ड डिसोजा पालाडका. काश्मीर आडवेल फ्रेडरिक डिसोजा केळमेट. बेनी डिकोस्टा अशोक नगर. रमिया फेर्नांडीस गुरपूर कैकंबा. ब्रिजित रेगो. जेरोम रेगो. ॲग्नेस मिरांडा. जेरोम मिरांडा. युजिन रेगो. पॅट्रिक रेगो. बेनेडिक्ट लसरादो. क्लिफर्ड रोड्रिगस कुलशेकर. सिल्वेस्टर कुटिनो पेर्मुदे. वलेरियन डिसोजा मुल्की. कुटुंबांत मरण पावल्या मालकाड्याचो उडास करता नवीन जेराल्ड पायस एरमाळ. निर्मला शार्लेट पायस. जॉन एल पायस एरमाळ. सिसिलिया आनी मोंतू आल्बर्ट डिसोजा निर्मार्गा. 3rd डेथ एनिवर्सरी जॅक्सन रेगो बाजपे. सिसिलिया डिसोजा बँगलोरू. अलेक्झांडर लुईस मोंतेरो नक्रे. लिली मिनेजस जबलपूर. अँटनी आनी एलिझाबेथ बॅप्टिस्ट आयर्लंड.
एल्विस पास्कल आनी एलिसा मोंतेरो उद्यावर डेविड डिसोजा माडांत्यार शासनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाश तांचेर पंगोदी समाधानीन ते विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस्त वाड तांच्या आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानीन विशय घेवन दी आमेन संतोषाच्या ताळ्यान भोव मधुर नादान गीत गावया सर्गे रायाक व्हड आनंदान लागी सर्या मोगान पयस करून रोतान धन्या देवाक आमच्या करया वंदन बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाच्या न्हू आईच्या लितुर्जींत सोमी देव म्हाका तुका एक प्रवादी जावंक उलो दिता आनी प्रवादी जाता आसतना आमकां जायते दगदोणी आसतली अडकळी आसतल्यो जायते उणेपण आमचें तें आसतलें पूण सोमी जेजू म्हाका तुका वाचयता म्हजी कृपा तुमकां पुरो म्हजी कृपा तुका पुरो सोमयाची कृपा म्हाका तुका भरपूर मापान कितली अस्कत काय आमचें तें आसता कितली सकत आमकां जाय तितली कृपा देव म्हाका दिवंक आशेता आनी ती कृपा जोड घेवच्या खातीर आमी दैवी कोलो रेतीर मंदिराक आमी येता हांगासर आमी रेतेर करता आसतना आमच्या हर एका अस्कतकायेन तो आमकां कृपा दिता हर एक पिडा शिडा तो गूण करता ह्या गूण करना जाल्यार ती सोसूंक तो आमकां भरपूर कृपा दिता तर त्या समयाचेर पाती आनी विस्वास दवर हे मिसाचें बलिदान भोव भक्तीपणी आमी भेटोवया आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दीस घालया समयाक साक्ष दिवन एक प्रवादी जावंक आमी तिरस्कार केल्ल्या पासत समयाची कृपा भरपूर मापान आमचे थंय वळोन येता तरी ती आमी तिरस्कार केल्ल्या पासत देवा कडचें बक्षणें मागया आनी सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगवंत सदांच ओंकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो
प्रार्थोया. मोगाळ बापा, पडलोलो संसार तुझ्या पुताच्या कालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयलाय. तशें ससनाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. तुवें फावो केल्ल्या त्या प्रकृती मुखार आमी गर्वाक पडनाशें बगार खालतेपणी तिचें पोशण करूंक आनी सदांच त्या प्रकृतींत बरें बेळें जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. एजिकेल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर मुजे कडेन उलयतना आत्मो म्हजे भितर आयलो आनी ताणें म्हाका म्हज्या पांयांचेर उबो केलो आनी म्हजे कडेन उलयतल्यांची उतरां हांवें आयकलीं. ताणें म्हणलें, मनशा पुता, हांव तुका इस्रायेलीच्या परदेशी मुसेर उपराटलेल्या एका विद्रोही राष्ट्री धाडटां. तांणी आनी ताच्या पुर्वजांनी आज पर्यंत म्हज्या विरोध बंड केल्या ती हट्टी आनी धारून काळजाची पिळगी. ताचेशी हांव तुका धाडटां. तुवें तांकां सांगूंक जाय, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, ती तुका आयकूं वा आयकनासतना रावो, कित्याक ती एक विद्रोही घराणें. ताचे मदें एक प्रवादी आसा म्हूण तांकां कळीत जातलें. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. सर्वेस्परान काकूत करीस, आमचे दोळे ताचेर आसा. सर्वेस्परान काकूत करीस, आमचे दोळे ताचेर आसा. तुझे सुम्या उबारता मुझे दोळे, तू सुम्या सर्गी आसाय. दुनियाच्या हाताचे दीस दवरलेल्या साकरा बरी मुझे दोळे सर्वेस्परान काकूत करीस, आमचे दोळे ताचेर आसा. साकरणीचे दोळे तिच्या दोनीच्या हाताचेर असलेले बरी. आमचे दोळे सर्वेस्पर आमच्या देवाचेर आसा. ताणे आमची काकूत करीस, ताचेर आमी तेटे वयल्या. सर्वेस्परान काकूत करीस, आमचे दोळे ताचेर आसा. काकूत कर सर्वेस्परा, आमची काकूत कर. आमी सर नालिसायेन बदल्या वय ग्रेस्तांचे हिंसोणे. गरबेच्या बेपारव्यान आमचो आत्मा भरून गेला. सर्वेस्परान काकूत करीस, आमचे दोळे ताचेर आसा. सर्वेस्परान काकूत करीस, आमचे दोळे ताचेर आसा. सांब पावलून कोरिंतकाराक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, म्हाका फोव केल्ल्या असाधारण उगडापणा विशयान
उलोवचें जाल्यार हांवें तांचे पासत गर्वाक पडनाय म्हूण म्हज्या कुडींत एक फोडाफोडीची दूख दिल्या. मांसांत रिगलेल्या कांट्या बरी ती म्हाका दोसता. हांव गर्वाक पडान म्हूण सैतानाचो हो दूत म्हाका थपडायत आसा. हो दुस्मान म्हज्या तावन पयस सरो म्हणून 3 फावटी सोम्या लागीं हांवें मागलें. पूण ताणें म्हळें, म्हजी कृपा तुका पुरो, कित्याक मनशाच्या अस्कतकायेंत म्हजी सगळी सकत दिसून येता. देखून क्रिस्ताची सकत म्हजे थंय वस्ती करचे खातीर म्हजे अस्कतकायेची वडवीक हांव कुशेन सांगतां. तर क्रिस्ता पासत म्हज्या अस्कतकायांनी, बेपारवांनी, कश्टां, आनवारां, दगदण्यांनी आनी आटेविट्यांनी हांव ददोशी जालां. कित्याक हांव अस्कत तेदना हांव निजाकी सक्तेवन. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्परचो आत्मो म्हजेर आसा, दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक म्हाका धाडला. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. मार्का परमरेची येशू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू थंयसो भायर सरन आपल्या शिसां सांगाता आपल्या स्वंत गांवाक पाटी आयलो. साबतसो दीस येतस तो सिनागोगांत शिकोवंक लागलो. ताची शिकोवन आयकल्ले सबार जण अजाप जावन म्हणाले, हे सगळे हाका खंयचे आयले? हाका दिल्या ती जानवाय कसली जावीत, आनी हाच्या हातांनी असली असरयां घडतात तें कशें? हो मोरयेचो पूत एक सुतारी न्हय? जाकोबाचो, जुजेचो, जुदासो आनी सिमांसो हो भाव न्हय? आनी हाच्यो भयणी हांगाच आमच्या शेजारा आसात न्हय? अशें जेजू विशयेन कितें म्हणचें तें चिंतून ते गुचपडले. तो जेजू तांचे लागीं म्हणालो, प्रवाद्याक खंय जाल्यारय सन्मान सुकाना, पूण आपल्या स्वंत गांवांत, स्वंत घरांत आनी आपल्या सैऱ्या धैर्या मदें तो बिलकुल मेळना. थोड्या पिडेस्तांचेर हात दवरून तांकां बरीं केल्लीं सोडल्यार हेर कसलेंच सरयें थंय करूंक जेजूक जालें ना. तांचो बेविश्वास पळोवन तो अजाप जालो. उपरांत भोंवतणीच्या हळ्यांनी वचून तो शिकोवंक लागलो. देवाचे उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. भोवमोगाच्या न्हू आईच्या दुसऱ्या वचपांत कोरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 12व्या वस्वरांत थंयसर 9व्या वळीर सर्वेस्पोर देव सांत पावला लागीं उलयलो, म्हजे लागीं तुजे लागीं उलयता. 2 Corinthians chapter 12 verse 9. पूण सोम्यान म्हळें, म्हजी कृपा तुका पुरो, कित्याक मनशांच्या अस्कत गायेन म्हजी सगळी सकत दिसून येता. सोम्यान सांत पावलाक म्हळें, म्हजी कृपा तुका पुरो, म्हजी कृपा तुका पुरो, म्हजी कृपा
म्हजी कुरपा तुका पुरो. तुझ्या अस्कत कायंत देवाची सकत दिसून येता. म्हाका न्हू थोड्या म्हयन्या पयलें एकलो भाव आमचो मंगळूरचो न्यू दिल्लींत गांवाक आयिल्लो. म्हाका तो मेळ्ळो. ताका पळयतच म्हाका खंय पळयल्ल्या परी ताका जालें आनी उपरांत ताची म्हाका वळख जाली. हांगासरच लागशिल्ल्या एका फिरगजेचो. आनी तो म्हाका म्हणलो, फादर म्हज्या अस्कतकायेंत देवाची वर्ती कृपा परगट जाली आनी ताच्या जिविताची साक्ष म्हज्या लागीं सांगूंक लागलो. तो म्हणटा 9व्या क्लासींत ही वॉज ए ड्रॉप आवट. इस्कालावेच्यान ताणें रावयलें. ताच्या बदलाक तो अक्रिस्तांवां सांगता बंब्या पुजा मुर्ती पुजा सगळें करूंक गेलो. कोंब्या काटाक गेलो आनी नाका जाल्लीं कामां करूंक गेलो. आनी तो तशें करता आसतना इस्कालाच्या वडिलांक बेजार जालें. आवयक तांणी सांगून धाडलें. आवयक सांगता आसतना आवय दुखी आसतली कंतीस जाली. ती थंय हांगासर घरांनी काम करता. ती तेच्यार क्या घेवन हांगासर आपण हाडून आयली. आनी तो म्हणटा आवयन आपयता आसतना हांव आयलो पूण म्हाका न्ही जावन देवाचेर पातयेन नासली जिविताचेर पातयेन नासली. आनी तो म्हणटा ताचो बापूय पियेतालो. आवयक दसतलो देखून आवय तावन तो पयस रावुल्लो आनी खंयसर रावुल्लो तो थंयसर मस्त पियोन अकरेक जीव घात करून तो मेलो. इस्कालांत थोड्या ताच्या सांगाती भुरग्यांनी ताका म्हळें की तूं त्या बेबद्याचो पूत न्ही, जीव घात केल्ल्या मनशाचो पूत न्ही तूं. तुजी आवय कोणाच्या घरा काम करिना गी. तें आयकल्या उपरांत सगळोच निराश तेजेस्पर जाल्लो. भुरगो कितें करतलो म्हूण तो नेणा. हांगासर आयिल्लो तो म्हणटा हांवें ताका म्हळें तूं एक रेतीर कर म्हणटा आसतना ताका मन नातलें तरी आवयक संतोश करीत करया म्हण तो रावलो. पण हांगासर तो म्हणटा देवाचें उतर ताका मेळ्ळें. देव ताच्या लागीं उलयलो. आतां त्या देवाचें उतर बरें करून तो उडास दवरता. किर्तनाच्या बुकांत 20:7 वसरान 10 बडीर Psalm 27:10 आवय बापूय तुका सांगती जाल्यार हांव तुजो सोरपदवेदार देव हांव तुका वेंगेंत घेता. हांगासर देवान ताका म्हळें कोण तुजो बापूय कोण तुजी आवय. हांव नेगी तुजो बापूय हांव नेगी तुजी आवय. ही संवसारी आवय बापूय केवळ हांवें तुका ह्या संवसाराक हाडच्या खातीर एक हातेर जावन वापरलेलें. तूं म्हजो ताका बगलें की देवूच जावन आसा म्हजो बापूय देव जावन आसा म्हजी आवय. आनी म्हज्या बापायच्या चालवसां खातीर मागासय म्हण रेतेर वेळ ताणें मागलें. आवय खातीर ताणें मागलें. ताका मेळ्ळें देवाचें उतर. हांगासर तो म्हणटा आतां ताका तें देवाचें उतर जिवेन जावन आसा ताच्या काळजांत. तो म्हणटा जेरमाया प्रवादीचो बूक 20:9 वसोर 11 बोळ जेरमाया चॅप्टर 29:11 तुज्या बऱ्या फुडारा विशयान वय म्हज्या काळजांत कसली येवजणी आसात हांव बरें करून जाणा. देव ताच्या लागीं उलयलो आनी तो म्हणटा देवाच्या काळजांत म्हज्या बऱ्यापणा खातीर वर्ती येवजणी आसा जाल्यार खंय जावन म्हज्या ह्या जिविताच्या अस्कतकायेंत म्हजो बापूय तसलो म्हजी आवय आशिल्ली दुर्बळें म्हजें जिवीत एका तरान गतानातलो अनाथ हांव. पूण देवाच्या काळजांत वर्ते येवजणी आसा तर देवाक म्हणजे जिवी समर्पण दिता म्हण हांगासर ताणें बरी रितीर गेली. देवाक अर्गांनी होगळाप दिलें. घरा गेल्या उपरांत ताणें पयत वचून वाचून सुरू केलो. परतून इस्काला वचून ताणें सुरू केलें. देण्यांनी तो भारीच जायते देणी ताका आसली. ती देणी ताणें उर्जीत केली. 10व्यांत हाय फर्स्ट क्लास जावन पास जालो. हांगासर एका वय मुडबिद्रीचे एका नावार्दीक कॉलेजीन ताका थंयसर आपयलें. ताका देणी बरी आसली देखून थंयसर तो शिकलो. ताका स्कॉलरशीप मेळ्ळें. तांणी ताका PUC जाल्या उपरांत ग्रॅज्युएशन करूंक न्यू दिल्ली धाडलें. थंयसर स्कॉलरशिपान तो शिकलो. ताच्या उपरांत आतां बरें काम करून तो थंयसर आसा. जाय तितलें जोडण आसा. आतां आवयकी ताणें थंयसर दिल्ली व्हेला आनी तो व्हडा संतोशान आसा आशिर्वादांनी आसा. पूण तो म्हाका म्हणटा फादर म्हज्या अस्कतकायेंत देवाची सखत परजळाक आयली. म्हज्या अस्कतकायेंत म्हज्या ह्या सर उणेपणांत जेन्ना हांवें देवाक उलो मारलो देवान म्हाका भरपूर कृपा दिली. बरोन ओमतोच्या मापान कृपा दिली. म्हाका तेन्ना उडास आयलो म्हाका बॉम्बे. हांव रेते दिता आसतना वाकोला म्हणल्यार फिरगजेंत हांव रेते दिता आसतना
केदाळे हांव येतलो थंयसर मागण्याक हप्त्याक हांव बॉम्बे आसतना थंयसर एकलो म्हाका तरणाटो मेळ्ळो. ताच्या आवयन सांगल्या खातीर तो आयलो म्हज्या लागीं कावन्सिलींग करूंक उलयता आसतना तो म्हणलो फादर हांवें बरें जाल्ल्या बरी ना, आवय म्हाका बरें जायचें म्हणटा, हांव आतां ग्रॅज्युएशन करना आसा, म्हज्या घरांत परिस्थिती बरी ना, मात न्ही जायत्यो ताळण्यो आसात, म्हाका जायत्यो वायट संवय आसात, हांवें बरें जावचें बरी ना. आनी ताचे लागीं उलयता आसतना हांवें ताचे खातीर मागता आसतना ताका हांवें एक देवाचें उतर दिलें. फिलिपीकारां बरयलें पत्र 4:13 बोल. फिलिपियन्स चॅप्टर 4:13. तुमकां कळटा म्हाका बळ दितले सवें सोर संगती करूंक हांव शकता. आनी हांवें थंय ताका म्हळें आळे बाबा आळे तरणाट्या तुका बळ दितल्या समयाचें सवय सर संगती करूंक शकताय, तुजे सगळे वायट सवय सोडूंक शकताय, तूं तुज्या जिवितांत आसा निरासपण देदेसपरपण सगळें सोडूंक शकताय आनी देव तुज्या जिवितांत वर्ते संगती करूंक आशेता. तूं एक पाद्र्याव जावं येत सेमिनारी वचपाची तुवें म्हाका बघता तूं एक पाद्र्याव जावं येत म्हाका न्हू. उपरांत ताची ती जायती बदलावण आयली. उपरांत तो त्या फिरगजीन वकाला फिरगजीन आसता ब्रेस्तारच्या मागण्यांत ताणें येवंक सुरू केलें आनी उपरांत 3 वर्सांचें ताचें ग्रॅज्युएशन बरें करन उपरांत सेमिनारी गेलो, पाद्र्याव जालो. आतां बॉम्बे दिसीन मोगाचें न्हू एक नावार्थीक पाद्र्याव बारी भक्तीवन व्हडा उमेदीन भोव आपुरबेन भक्ती बरीत रितीन तो याजक जावन वावरून आसा. ताळये पेटोवन देवा घरगांनी हुकलापिया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तोय म्हाका म्हणटा बॉम्बे गेल्या वेळा मेळिल्ल्या वेळा तो म्हणालो फादर म्हज्या अस्कत कायेंत देवाची कृपा भरपूर म्हाका मेळ्ळी. आमच्या अस्कत कांयक आमी दुर्साजे म्हणून ना, संवसारांत जाल्यार जाय तितले आमकां दाखले आसात. एकलो नावार्थीक प्रेरणात्मक प्रसंगदार ताचें नांव निकी युजीसिक म्हणून सांगूंक गेल्लें कस युजीसिक. ताचें सारकें नांव निकोलस जेम्स. तो ऑस्ट्रेलियांचो अमेरिकन. ताका बावळे नांत पळयलां तुमी, बावळे नांत ताका, पांय नांत जल्मातावन पांय नांत बावळे नांत, पूण तो चलता, बरें शिकला, बरें आपुरबेन प्रसंग दिता, प्रेरणात्मक प्रसंग दिता तो आनी उदकांत उडोवन उपेता. बावळे नांत हात पांय नांत, केवल कुडींत अशें सालाचें ताणें, पूण ताच्या तोंडार कितलो हांसो. क्रिस्ता साक्ष तो दिता. ताका आतां 42 वर्सां प्राय. आनी एकल्या विशयान तुमी आयकलां जावं पुरो स्टीफन हॉकिंग्स. तो 2018 इस्वींत मरण पावलो 80 वर्सांचे प्रायर. 80 वर्सांचे प्रायर. केदाळे तो व्हीलचॅराचेरच आसलो, व्हीलचॅराचेरच. ताचे हात काम करनातले, पांय काम करनातले, आर मारिल्ल्या बरें, केवल एक बोट मात्र. आनी अशें आसतालें तो मांडो सयत, तकली सयत सिदा करूंक जायनातली. दोळे मात तो पळोवंक जाताले, ताका दोळे उक्ते बंद करूंक जाताले आनी एका बोटांत तो कंप्युटर दमतालो. तो नावार्थीक सायंटिस्ट जालो. पाप साहेबाक सल्ला दितलो अबाउट कॉस्मॉलॉजी, अंतरिक्ष विशांत, सगळ्या नखेत्रा विशांत, नक्षत्राच्या राशी विशांत. एका बोटांत पळय, एक बोट. आमचे हात पाय सगळे बरे आसात. आमी दुसता आमची ल्हानशी ती अस्कत काय ही अस्कत काय. आनी एकल्या विशयान मोगाचें न्हू म्हाका केदाळ उडास येवचो. तो जावन आसा लुडविक वॅन बेथोवेन म्हणून. लुडविक वॅन बेथोवेन. तो 18व्या शतमानाचे अकरेक आनी 19व्या शतमानाच्या सुरवेर तो जियेलो. 20 वर्सांच्या प्रायर ताचे कान सगळे केप्पेच जाले. ते पर्यंत समा आयकनातलें. पूण संवसारांतलें अदीक बरें संगीत म्हळ्यार हाणें घडलां काय. अदीक अपुर्बेचें संगीत कान आयकनातल्यान. म्हणजे कान आयकनाची ती अस्कत काय ताणें अस्कत कांयच मोगाचें न्हू म्हाका आसा म्हणून ताणें धरून ना. बघा देवाची कृपा ताणें जोड घेतली. देवाच्या कृपेन तो महान जालो. पयत पुस्तक सगळो वाचल्यार मोगाचें न्हू सुरवेतान अखेर पर्यंत कशें देवाची कृपा मनशाच्या अस्कत कांयत उजवाडाक येता तें आमी जाणा जाता. नोयेची काणी वाचा. नोये एक बेबदो जावन आसलो, सोरो पिवन पडटलो, विंडो पडलेलो तो. पण जेन्ना देवाच्या कृपा ताणें आपणाच्या जिवितांत आपणायली, सगळे मनशा कडून नासतना आपणाच्या कुटुंबाक, आपल्याच्या पत्नीक, जॉयनाक, आपणाच्या पुतांक हॅम श्याम सफेत आनी ताच्या बायलांक 8 जाणां ताच्या कुटुंबाच्या सान्यांक तो बचाव करूंक पावलो. ताळये पेटोवन देवा घरका आनी होकला पिया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जर मोगाच्यान कोणी एकलो बेबदो आसा, कोणी एक वायट सवय वळख जाला, तुवें भिवची गरज ना. देवाची कृपा तुका पुरो. पूण ती कृपा तुवें जोड घेयची, तुवें आपणायची. अब्राहमाक देवान आपयतना तो बॉम्बे पुजा करनासलो, मूर्ती पुजा करनासलो, बोलमें सांगतलो, बोलमें आयकतलो, बोलमें सांगच्या कुटुंबांत आसलो तो अब्राहम. ऊर म्हणल्या गांवांत जेन्ना देवान ताका आपयलें, देवाक पाळो दिवन देवाची कृपा ताणें जोडली.
केदो वर्तो महान जालो ताजी पतीन सारा आमी जाणा भुरगें नातली वांचली ती पण देवाची कृपा तिच्या जिवितांत तिणें स्विकार केली मनशा कुळांत भावार्थ्यांची आवय ती जाली आनी ताचो पूत पळया इजाक ताका दिसाकच न्हिदतालो म्हणटाले दिसाकच तो न्हिदतालो जावंक पुरो ताजी आवय बापूय ताका अदीक उतर प्रायात ती बाळान जाली देखून त्या भुरग्याक ती थोडे ऊण आसले देखून दिसाक चलता चलता न्हिदतालो खंय तो जाल्यार केदो वर्तो जालो ताचो पूत जाकोब सगळ्यान ताका फडकिरो मोस करतलो दोगो दितलो म्हूण ताका आपयलें पूण देवान ताका म्हळें हांव तुका इस्रायल करतां देवाचो भुरगो करतां याकोबाचो पूत झुजे निमाणो तो सगळ्यान ताका स्वप्न येली स्वप्नां सांगता केदाळे म्हळें पूण बोगाचे न्हू सगळे इस्रायल परचेक दुखोळाच्या वेळार बादशाव करूंक देवान ताका विंचलो देवान विंचता आसतना मोगाचे न्हू सामुएल एक ल्हान भुरगो त्या काळार एली आनी महान याजक आसले तांकां देवान विंचूना सामुएल एक ल्हान भुरग्यां विंचलें ताजे लागीं उलोवंक दावीद एक ल्हान भुरगो मात न्ही तो गोरवांसो रयतलो देवान ताका विंचलो आनी आज मोगाचे न्हू जुलायच्या 6 तारखेर आमी उडास करता कोणाचो मारिया गोरेतीचो कोणाचो कोणाक उतनांतल्यान सांगा एकामेका कोणाचो मारिया गोरेतीचो गोरेती म्हणल्यार गांवांत मारिया जियेल्लें 12 वर्सांच्या प्रायर देवान तिका दिलें एक आपोवणें सांतीन जाता की न्ही म्हाका रेप करनासा अलेक्झांडर त्या तुका रेप करच्या त्या तुज्या अस्कतकायेंत म्हजी सकत हांव परगटणे काडटा गोरेतीन मारिया गोरेतीन त्या अलेक्झांडराक बक्षिलें आनी उपरांत मरच्या वेळार तिणें उक्त्यान परगट केले साक्षी थोडोसो वेळ ताका मेळ्ळो मरच्या पयलें सांगू हांव न्हयच अलेक्झांडराक म्हाका रेप केल्ल्याक म्हाका बलात्कार केल्ल्याक बक्षितां हांव मेल्या उपरांतय मागतली हांव सरकार गेल्या उपरांत अलेक्झांडरांनी सरकार घे जय ताणें पातळ करोडोन जिणी बदली जय ताळये पेटोवन देवा गर्गा आनी होगलाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हाका तुका प्रवादी जावंक एक ल्हानशें एक अवकाश आमच्या अस्कतकायेंत सगळां बोगसूंक 1950 इसवेंत मारिया गोरेतीक सांतीन म्हूण पासरता त्या सांपेद्रूच्या आंगणांत रोमांतसच्या सांपेद्रूच्या आंगणांत बापसाहेबाच्या आंगणांत अधिक लोक चड लोक खंयच्याच सांताच्या परगटणेक जमा जायना तितलो लोक जमा जाल्लो खंय मोगाच्या सांपावली म्हणटा म्हज्या अस्कतकायेंत देवाची कृपा बरी जळटा कित्याक सांपावला तें जायते अस्कतकाय आसले एक अस्कतकाय थोडे चरित्रेकार म्हणटा तो बारी मोठो आसलो दुसरें ताका सारकें उलोवंक येनासलो ताचो ताळो केदाळय हय माणक्याच्या ताळ्या बरी ताळो शिरकल्ल्या बरीच ताका सारकें उलोवंक जायनासलें ताका सबाय नातली तिसरी चवथें तो जेरुसलेमाचो न्ही तो तार्सुसो इस्रायलाच्या भायर पयसलो गांवचो पूण एक येवन तो जेरुसलेमाक येवन गामालिया लागीं नावार्दीक त्या काळाच्या तत्वशास्त्री लागीं तो शिकलो वय शिकल्यार ताका हिब्रू आनी ताची आरामायक भास आसा वळ्या त्या गांवच्या लोकां बरी उलोवंक ताका जायनासलें आनी मात न्ही सुरू येताना कितें गेलें क्रिस्तांवां लगाट काडलें खंय गेल्यार म्हणटले हो एक मारतीर मारलेलो न्ही हो एक खुनी केल्लो मनीस न्ही मोगाचे न्हू आमच्या मते आसूंक पुरो कोणी पूण भावा म्हज्या भयणी ती असतात काय देवाची कृपा तुजे तें परगटणे येवंक केदींच अडकळ जायना जावं दी ताळये पेटोवन देवा गर्गा आनी उखलाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया गेल्या त्या हप्त्यान एकल्यान फोन केलें म्हाका घाटा वयता ती आयली मुडगिरी तशी जावन आयली मोगाच्यान येता आसतना चलोवंक जायना ताणें व्हीलचॅरार हांगासर आयली व्हीलचॅरार येवन हांगासर रितेर करनासली सकयल्या त्या मिनी हॉलान आनी तो म्हणटा हांव व्हीलचॅरार आयलो म्हाका चलोवंक सारकें जायनासलें पूण सोमयान म्हज्या पांयांचेर उबें केलें आनी म्हाका संपूर्ण तरान बरें केलें ताजे उपरांत आतां हांव म्हज्या पांयांनी बरें चलोवंक साध्य जावन आसा ताळये पेटोवन देवा गर्गा आनी उखलाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देव म्हज्या तुज्या जिवितांत कितलीं अजापां विजमितां करूंक आशेता मोगाच्या न्हू सांब पावलाच्या जिवितांत ताणें केलें म्हज्या तुज्या जिवितांत तो करूंक आशेता देखून कोरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत थंयसर 8व्या वर्सांत 9व्या वडीर सांब पावल आमकां म्हणटा 2 Corinthians chapter 8 verse 9 आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी जाणात आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी जाणात कितें तें उदारपण तो ग्रेस्त तरी तुमचे खातीर तो दुर्बळ जालो तो ग्रेस्त तरी मोगाच्यान सरकार देवा बापाच्या गोपान तो आसलो देव तो जावन आसलो सगळी ग्रेस काय सगळं धडबार तासो जावन आसलो तो म्हज्या खातीर तुज्या खातीर कितें जालो दुर्बळ जालो म्हळ्यार अस्कत जालो अस्कत काय कितें बोळ आसा गे म्हण तो दाखोवच्या खातीर तो जल्मात आसतना मोगाच्यान गोरवांच्या खावणेर जल्मलो आमी मोगाच्यान जायते जाणां दुर्बळकायेन जियेल्या हांव ल्हान आसतना दुर्बळकायेन जियेलो पूण मोगाच्यान गोरवांच्या खावणेर जल्मोवन हांव विसारलें घरच्यान तुमचे पैकी कोणी जल्मल्यात मोगाच्यान
कितले दुर्बळ जाल्यार मोगाच्यान गोरवांच्या खावणेर त्या शेणाच्या मध्ये गोरवांनी खावन उरलेल्या त्या तणामध्ये गोरवांच्या थिंपी पडटात ताच्या मध्ये कोणीच मोगाच्यान भुरग्याक दवरिना. तसल्या जाग्यार जेजू थंयसर आसलो. फाळयांनी ताका गुट लायलो. मरियम घरांत ती बाळां जावना. वाटेर बाळां जाली म्हळ्यार तिका वस्तुरां मेळना. खंय उडयल्लीं पिंजकोर वस्तुरां फाळयो तांतू ताका गुट लायलो. आनी मोगाच्यान सक्कड लोकांनी ताका म्हळें तुजी आवय काजर जावच्या पयलें बाळां जाली. तुजो बापूय न्ही पोस्को बापूय. मोगाच्यान थोडे फावटी आमच्या आवय बापाय विशांत आमच्या कुटुंबा विशांत आमी अस्कत काय चिंता. मोगाच्यान ती अस्कत काय न्ही. देवाची कृपा तांतू परसळाक येता. देवाची कृपा आमचे थंय दाखोवन देव आशेता. देखून जेजू पळया तसो बापूय पोस्को बापूय तरी जुजे बेगीनच मरण पावलो. मोरी मागीर विधव जावन ताका ल्हान व्हड केलें दुर्बळकायेंत. तो जेरुसलेमांत रावना गालिलियान. ताका सगळ्यांनी म्हळें गालिलिया नी तो हळ्ळेसो नी तो शिकला इस्काला गेला गे तो पळया तो इस्काला वचोना. ताचे थंय ग्रेस काय नातली. हे सर्वांत मोगाचें न्हू तो दुर्बळ जालो. आमकां ग्रेस करच्या खातीर सकट लोकांनी म्हळें तो एक सुतारी न्ही ताका खंय पयत पुस्तकाची जाणवय आसा समजणी आसा शिकप आसा गिन्यान आसा. तर मोगाच्यान म्हज्या तुज्या जिवितांत अस्कत काय आसा जाल्यार आमी कितें करूंक फावो. म्हज्या नियाळाक येयले चड सांगता सांगता पयलें एम्ब्रेस युअर विकनेस. तुजी अस्कत काय आराम कर. वय म्हजे थंय ती अस्कत काय आसा आमी स्विकार करता आसतना मोगाच्यान म्हजे थंय तुजे थंय देव वावरता. दुसरें देवाच्या कृपेचेर आदारून जिये. जोहांच्या वांजेलान पयल्या वसरान 16व्या वडीर आमी वाचता. जॉन चॅप्टर 1:16. ताच्या परिपूर्णतेतान आमकां सर्वांक कृपा वयर कृपा लाभल्या. कृपे वयर कृपा आमकां लाभल्या. मोगाच्यान सामरियेची स्त्री पळय सकट लोक तिका कांटाळ जालो. ती म्हणटाली ती खूब व्यभिचारी स्त्री. पूण जेजू तिच्या जिवितांत येतना जेजू तिणें स्विकार केल्लेंच ती भियेली ना. सकट लोकांक सांगूंक लागलें ती. सोमयान म्हाका म्हळें म्हणजे ती म्हाका 5 घोव आसत पूण तरी ताणें म्हाका बक्षिलां. आनी आज हांव सोमयाची पाट लावतात. उपरांत ती जेजूची पाट लावतात जाली. उपरांत सोमयाक तिणें साक्ष दिली. आफ्रिकान साक्ष दिली. उपरांत रोमांत एक मार्तिराचें मन ती मेली सामरियाची स्त्री. पळय सोमयाचेर आमी पातयेनी दवरता आसतना आमचें जिवीत देव कितलें अपुर्बेचें करूंक आशेता. तिसरें लेट अस फायंड पावर इन ह्युमिलिटी. खालतेपणांत मोगाच्यान आमी सकजवण घेवया. आमी खालते जाल्ले इतले मोगाच्यान देव आमकां वर्तें करता. खालते जाल्ले तितले मोगाच्यान आमी चिंतचें नाका आमी धर्नीक शेवटाता म्हणून. चवथें जावन आसा ट्रान्सफॉर्म चॅलेंजीस इंटू ऑपॉर्च्युनिटीज. तुज्या जिवितांत कश्ट अनवरां समस्या येता आसतना उडास दवर तो अवकाश ऑपॉर्च्युनिटी देवाक उलो मारूंक. देवान तुज्या जिवितांत अजापां करूंक विटमितां करूंक महत्कार्यां करूंक ल्हान ल्हान संगती खातीर. आज सकाळीं एकलो फोन कर म्हाका म्हणटा तो कुवेट काम करता. ल्हानशें काम ताका ताच्या पुताक MBA शिकयलें. इल्ले पयशे एकठांय करून आनी दुबय धाडलें पुताक काम मेळाचें म्हणून. 3 म्हयने थंयसर विजा काडली. जायते पयशे खर्चले विजा ताका मेळना. आनी केवल फादर आनी केवल 1 हप्तो आसा. म्हजे पयशे सगळे वेस्ट जाता. म्हजे कडेन चड पयशे ना. रडटा तो भावकूय येता. हांवें म्हळें देवाचेर पातयेन दवर आमी मागया. हांव मागता तुवें माग सांगाता म्हणया. कुटुंबा सगळ्यांक मागोवंक सांग. ताजे पतीनेक आनी भुरग्यांक हांगासर दिवान कॉल सेंटराक धाडून मागोवंक सांग म्हणें. ताजी बायल भुरगीं हांगासर आयिल्ली. हांगासर मागोवन गेली. अकरेच्या दिसा गांवाक येवंक 1 दीस आसच्या पयलें ताका काम मेळ्ळें मात न्ही. त्या कंपनींच त्या विजाचे सगळी विलाबरी करून गांवाक येवन पाटिवेचे सगळो खर्चांनी पुरा दिला. बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळां. देखून देवाक तो अर्घ आनी होगलाप दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुज्या जिवितांत कश्ट येतना संकश्ट येतना पिडा येतना समस्या येतना तुका एक तो अवकाश. इट्स एन ऑपॉर्च्युनिटी. 5वें जावन आसा देखून तुज्या कश्टा संकश्टांत संतोष पाव. सांग पावल म्हणटा संतोष पावा. परतून हांव तुमकां सांगता संतोष पावा. तो जैलांत आसतना संतोष पावलो. तो ताच्या हाता पांयांक खोडे घालतना ताणें संतोष पावलो. ताका जरबादांनी मारतना ताणें संतोष पावलो. कित्याक तो जाणा आसलो देव कितें वर्त्य संगती ताच्या जिवितांत करूंक शकता गी म्हणून. 6वें जावन आसा आमी आमच्या समुदायांत एकवटान जिवया. लेट अस रिलाय ऑन द कम्युनिटी. एकामेका खातीर मागचें. आमी 2 हप्त्या पयलें फादर मुल्लर्साक थंयसर नर्स शिकच्या भुरग्यां खातीर रितेर दिवंक गेल्या. त्या भुरग्यांनी जायती त्यासांव बरो ना. जायती त्यासांव तांच्या पिडेचिडेची कश्टांची कामनातल्यांची आवय बापायची समाशी सगळी हाण हांगासर भोवपय सकाळमेता मुखार आमचे विनवणेचे संदे सोमारा मंगळारा बुधवारा ब्रेस्तारा शुक्रारा 5 दीस विनवणी घालतात. शनिवाराची सांगाता म्हणून आमी मागता. थोड्या भुरग्यांनी म्हाका फोन करून सांगले फादर तुमकां ते विनवणी गेल्ले तुमी मागल्या उपरांत आमकां बरेंपण लाभलां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी गेल्ले मागणे मोगाचे न्हू गरजेवंतां पावता.
देखून हांगासर येतरी आयिल्ल्या वेळार मोगाच्यान केवळ आमच्या गरजां खातीर मागचे नाका, हेरांच्या गरजां खातीर आमी मागया. हेरांच्या गरजां खातीर मागतना आमच्या गरजांनी देव पावता. आनी 7वो विशय जावन आसा मोगाच्यान आमी देवाच्या सरपोतवेदार सत्तेचेर आमी पातयेनी विश्वास दवरचो. कित्याक रोमाकारान बरयल्लें पत्र 8वा वसर 20 आनी 8 म्हणटा, रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 28. आमी देवाचेर पातयेनी दवरतना आनी देव म्हजो तुजो मोग करतना कितें जाता तें आयका. रोमाकारान बरयल्लें पत्र 8वा वसर 20 आनी 8. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 28. ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्या म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपण दिलां तांकां सोर संगती देव तांच्या बऱ्या पडशें करता म्हूण आमी जाणाव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्यान देवाचेर पातयेनी दवरतना देवाचो मोग करतना आनी देव खड्डे जावन म्हजो तुजो मोग करता सक्कड संगती आमच्या बऱ्या पडशें करता. देखून सर्वेस्पर देवान एझेकियल प्रवादीक म्हळें तें 2ऱ्या वसरान थंयसर त्या 5व्या वळीर ती तुका आयकून दी, आयकना जावन दी. तूं मात्र म्हजें उतर तांकां सांग, कित्याक हांव तुका विद्रोही कठीण काळजाच्या मनशा मदें धाडटा. चड वचून मोगाचें आमी येवन मागचें, म्हजो घोव बरो जायचें, म्हजी बायल बरी जायचें, म्हजी आवय बापूय बरी जायचें, म्हजी कुटुंबाची बरी जायचें, या तो म्हजो शेजारी बरो जावचो. देव कितें म्हणटा, तुका हांव विद्रोही कठीण काळजाच्या मनशा मदें धाडटा. ती बदलची ना, पूण तुवें बदला जाय. तुवें बदला जाय. तुवें म्हाका साक्ष दी जाय. वसा जाय तुवें तांच्या मदें. जेजू मोगाच्यान ताच्या गांवाक गेल्ल्या वेळार ते लोकां मदें कांयच अजापां जालीं ना. हेच्या वांजेल तो मार्काचो वांजेल 6वा वसर 6वी बोळ. जेजू आपल्याच गांवाक गेलो, त्या लोकांनी ताका तिरस्कार केलो. तांणी म्हळें, तो सुतारी सोपूत न्ही, तो त्या मरये सोपूत न्ही, ती पळय काजारा पयलेंच गर्भेसीन जावन भुरग्याक बळान जाली, ती न्ही तो. तुपलो तो, खंय इस्काला गेला तो, खंय तांणी शिकला तो, काले अजापा विजमिता करीत तो. मार्काचो वांजेल 6वा वसर 6वी बोळ. तांचो बेविश्वास पळोवन तो अजाप जालो. हा, तांचो बेविश्वास पळोवन तो अजाप जालो. देखून तांच्या मदें कसलींच अजापां ताणें केली नात. पळया, बेविश्वासी म्हणल्यार कितें? जर तर म्हज्या अस्कतकायेंत देव वर्ते अजापां करूंक सकता म्हणून हांवें पातयेवचें. ताका म्हणटात भावार्थ, ताका म्हणटा विश्वास. आमी समयाचेर विश्वास भावार्थ करया. मोगाच्यान दगीच्या दिसान कितली दग आसली, आतां कितलो बरो अपुर्बाय असो पावस आयला, वय की न्ही? आनी आज लावदाती सी संडे म्हणटा हांव. लावदाती सी संडे म्हळ्यार देवाक अर्गां दिवची प्रकृती खातीर आनी आमची प्रकृती बरी करून आमी सांबाळची. आमचीच प्रकृती म्हळ्यार देवान दिल्लें म्हजी कूड, देवान दिल्लें म्हजें जिवीत, कसलेंय तें जावं दी, कितली अस्कत काय तातूंत आसूं दी, ती बरी करून सांबाळटा आसतना कशें देव पावस जावन बऱ्यांतलें बरें बेळ्ळें आमकां मेळचें बरें करता की म्हज्या तुज्या जिवितांत देवूस कंडी जावन वावरतलो. मारिया गोरेतीच्या जिवितांत देव वावरलो, म्हज्या तुज्या जिवितांत वावरतलो. दोळे धांपून म्हाका न्हू समयाचे कुरपेक आमच्या जिवितांत वाळोवंक आमी चडया. समया तुजी कुरपा म्हाका पुरो, तुजी कुरपा म्हजें ती वाळा शिकर. म्हज्या अस्कत कांयत हांवें निराश जायना, हांवें भियेना जावं, हांवें दंडाळान जावं, हांवें देदस्पर जायना जावं. समया तुजी कुरपा जशें साम पावला ती भरपूर मापान तुवें वतली. मारिया गोरेती ती भरपूर मापान तुवें वतली. वय एझेकियल प्रवादी ती तुवें वतली. म्हज्याय काळजांत तूं वत. हांगासर येतेर करतल्या हर एकल्याच्या काळजांत तूं वत. आमच्या अस्कत काय केदींच दुरसां नासतना ती अस्कत कांयच समया तुजी सखत म्हूण स्विकार करूंक आमकां करपा दी. हे आमी मागता तुज्या पवित्र नांवान. आमेन. आमी उबे रावया आनी आमचो भावार्थ एका निजा देवातय आमी उसारया. तें लांब सतपंता आमी सांगाता मेळोन आमी सांगया. एकाच देवाक सतपंता सर्वदेवाक बाप तो सर्गांनी प्रथमेचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सतपंता देवाचो एकलोच पूत तो सोरकळा पुर्वी बापातावन जल्माला. देवातावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवातावन उज जाल्लो खरो देव. तो देवातावन जल्माला ताका रसूंक ना. बापाच्या सैमासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आमा मनशां पासत आनी आमचे सोडवणे पासत सर्गांत तो देवलो आनी पवित्रत्म्या वरवीं अंकवार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासत पौंस पिलाता काल ताका कुर्सार मारलो
ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका आनी केपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो, सरकार सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसबी करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्या सत मानता ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुतातावन निपजाला, बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्यां वरवीं तो उलयलो, एकेच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदुता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सत मानता. पदकांच्या पक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. भावार्थाची प्रार्थना. देव आमचो मोग करता आनी आमी तसो मोग करता. हांव देखून भावार्थान आनी विश्वासान हर एक आमची गरज देवा बाबा मुखार आतां आमी दवरया. मोगाळा बापा, पवित्र सभेच्या वडिलांनी पवित्र आत्म्यान बरोवन दैरान तुजे उतार परगाडूंक आनी आधुनीक संवसारांत खरे प्रवादी जावन जियोंक कृपा दी म्हण मागता. जावा बापा आमचे मागणें आयक. येवकरिस्ताच्या मेजाबावरी आजार जाल्ले आमी सोमेस्तानी तुजो ताळो आयकोन तुजो मोग ओळखून तुज्या मिसावांत वांटो घेवंक आदार दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. एक घडीभर आमी दोळे धांपया. आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दीस घालया. लावदातो सी आयतार आमी आचरता. सर्वेस्परा तुवें दिल्ल्या प्रकृती पासत आमी तुका अर्घ आनी होगलाप दिता आसतना कसलेंच मेळें घाल, वीख घाल वा प्लास्टीक वापर आमची सृश्टी आमी मेळयनाशें, तिचे थंय आमी उदार जायशें आनी ती बरी आपुरबायेन सांबाळूंक आमकां समेस्तांक करपा दी. सगळ्या मनशाकुळाची मोत जोडाय. सर्गींचे बापा सर आमच्या गरजो आनी तेसां विशयी जावन वैयक्तीक गरजो आनी तेसां हांगासर रितेर करूंक आयल्या हर एकल्यांची आनी सीदा प्रसारीत रितेन सगळ्या संवसारभर आमच्या सांगाता ही रितेर करच्या. सर आमच्या भाव भयणीचेर आशिर्वाद घाल बापा. ते आमच्या मदें असल्या पिडेस्तांक गुण कर, कश्टतरांचे कश्ट हळ कर, कामांतल्यान बरें काम फोव कर, परिक्षेनी तांकां पास कर, बरें प्रमोशन, बरो सांबाळ, आर्थीक अभिवृद्धी तांकां फोव कर. तांच्या हर एका गरजांनी तूं तांकां पाव. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. कोंड्या बायला संगी अर्पीत हांव बापा, काळजां आमची आस ओपून दिता हांव तुका. कोण बेजार तूं मोग संतोष आनी सूख बदल तुज्या मासा रक्ता. कोण बेजार तूं मोग संतोष आनी सूख बदल तुज्या मासा रक्ता. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा जावें. सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अखेर पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या नांवाच्या मानाक आमी भेटयता त्या बलये वरवीं आमची अंतस्करणां नितळ जावं आनी सर्गींचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अधीक सुफळ कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. तुमचे सवें आसो. आमची काळजां उभारुया. आमीन. ती सर्वेस्पराक थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवे आमी जियेतांव, भोंवतांव आनी आसांव आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगतांव. बगार शासनाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री.
तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी बेतला देखून सासनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो घूट भोगून आमी बरवशान राखून रावता. त्या पासत आतां देवदूतां बराबर तुज्या अजापांच्या पदवेची दिनवासी काळजान आमी स्तुती गायता. दळपारांचो सगळेच पोरतो स्वर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुकाचे पौराचे नावी येता काकाचे उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुकाचे. बापा तूं खरोच सुपवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससंगवेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी खराराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घूट फरगठुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो ओंड आनी सडोणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक केपले तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरल मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची खकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माया संगती भगेवन धर्मदूतां आनी सर्व खाळणी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना.
देवा बापाचेर परिपूर्ण पाती आनी विस्वास दोन सुमयान जेजून मागल्या बरी आमी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्तकाय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. हसत्या तोंडान शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त जी कूड ताणें मोडल्या ताच्या रगताने भरयला. ह्या ताच्या पवित्र दैवीक जेवणाक आपोवण मेळिल्ले आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें भितरेवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कोण बोलयता तो मोजो जेजू, काळजांक कोण येवं कत्रेता तो मोजो जेजू. गोपान म्हाका आरयता तुका म्हजी तांबयता कोण तो मोजो जेजू. कोण तो मोजो जेजू. प्रार्थूया. बापा ह्या देवर्त्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय. सासनाच्या जिविताची देणी आमकां सदांच मेळोवन दी आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू. हे आमी मागता क्रिस्तांच्या समया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर्वोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. वचोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. प्रसांचे शीस करा, पवित्र स्नान दिया. आसा